आमचो तारेपणटो तो कश्टीमळ हो जो मेन रोड जो आसा जो काली कनेक्ट जाता सांगेच्यान काल्या हे रोडाचेर रोड सायड जी झाडां जी आसा ही इतली वाडल्या की जेन्ना स्कुलाची बस वयता नाल्यार कदंबा वयता तेन्ना जी भुरगीं जी बसीचेर बसता तेंकां अक्षरशा ती गाडी जी आसा डॅमेज जाता भुरग्यांची झाडां जी आसा आपटता आनी आमी हे संबंदी वर्सां वर्सां दर वर्सा आमी आवाज उठयता लोक जे आसा आवाज उठयता पूण कोणूच तेजी एक्शन घेयना. आतां ही एरिया जी आसा ही कुकी पंचायती जुरिडिक्शन पडटा आनी रोड जो आसा PWDचो म्हणटकीर ही झाडां जी आसा कोण तरी खंय तरी कट करपाची गरज आसा. तुमी म्हाजे फाटल्यान जोडूंक पळयता हे आठवडो जालो आतां ते सगळे आख्खे रस्त्यार येयला आनी हो टर्न जो मार्कूस फार्म जे आसा मार्कूस फार्मा कडेन टर्न जे आसा इतली डेंजरस आसा की गेल्या त्या वर्सा हांगसर कदंबा बसीचो एक्सिडंट जाल्लो. मुखार मागीर आनीक टर्न आसा सगळी टर्न जे आसा ते सगळी टर्नाचे एक्सिडंट हे जाताच आनी झाडां जी आसा इतली सगळी रस्त्यार येयल्या सगळी आनी कोणूच म्हणटा एक्शन घेयना. हांव म्हाका दिसता जो पर्यंत ह्या जाग्यार एक्सिडंट जायना तो पर्यंत सरकारी यंत्रणा जी आसा जागी जायना काय म्हणून हांव आमची सरकाराक इतले रिक्वेस्ट करता की तुमी हो रोड जो आसा हो मेन PWDचो रोड हो कालेचो सांगे कश्टी काले हो मेन रोड कालेच्यान कश्टीमळ म्हणल्यार रोड जो आसा काले पंचायतीन रोड वायडनींग केला बरे भशेन झाडां बीन सगळीं मारून सगळी निवळ करून दवरले आसा. पूण उगे पंचायतीचें जें ज्युरिडिक्शन आसा हे ज्युरिडिक्शनाचेर हांगा कोणूच कांयच लक्ष दिना. पावसा कोण निवळ करना नंतर गिमा कोण निवळ करना कोणाच हे झाडां जे आसा कोणाक कांय क्लीन करपाची पडोन वचना आनी तेका लागून हे सायडीच्यान जे लोक जे गाडी घेवन वयता अक्षरशा तेगे जीव जो आसा मुठी घेवन हे सायडीच्यान वचपा पडटा. कित्याक ह्या तुमी पळयता हांगसर जर कदंबा हे सायडीच्यान व्हडली कदंबा वयता कदंबा जर अशें येता हांगसर सायडीन घेवपाक जागा ना. जेन्ना व्हडली गाडी येता ट्रक येता उरले आनी गाडी येता तेन्ना सायडीन घेवपाक हांगसर जागोच ना. त्या खातीर हांव सरकारा कडेन रिक्वेस्ट करता की रोड सायडीक झाडां जी वाडल्या बुशीज जे आसा ही सगळी जाता तितली बेगीन ही सगळी क्लीन करची. जो तुमी एक्सिडंट जावन कोणाचो हांगसर जीव वयतलो हेजो वाट न पळयता जाता तितली बेगीन क्लीन करची इतलें हांव रिक्वेस्ट करता. आरशी कोणी गेले जाल्यार बरें जाल्लें.